बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. कार्मेल प्रेरण आयकोंकू आयती जाल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक म्हज्या मोगाच्यान नमस्कार. कार्मेलीत ह्या सकतावन तुमकां स्वागत. आज प्राचीत काळाच्या 4थ्या हप्त्याचो निमाणो दीस. आमी वांजलाचेर आमचो नियाळ मुखारसून व्हरतां. सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 7 वळी 40-50 पर्यंत. जेजूची उतरां आयकून लोकां जम्या मदल्या थोड्यांनी म्हळें, नी जावन येवचो आसलोलो तो प्रवादी होचो. हेर होचो तो क्रिस्त म्हणाले. पूण हेर थोडे म्हणाले, क्रिस्त गलिलेयांतावन येवयेत गे. क्रिस्त दाविदाचे संततीचो, दाविदाच्या बेतलेहेमांत तो जल्मतलो म्हणून पवित्र पुस्तकी सांगला न्ही. अशें ताचे वरवीं लोकां मदें पंगड जाले. थोडे ताका धरून कैद करूंक सोदताले, पूण कोणेय ताचेर हात घालोना. पारे फाटी आयले तेन्ना प्रधान याजकांनी आनी फारिजेवांनी ताचे लागीं विचारलें, ताका आमी धरून हाडलो ना कित्या? ताका तुमी धरून हाडलो ना कित्या? पाऱ्यांनी जाप दिली, हो मनीस उलयता ते भाशेन कोणूच मनीस येदोळ उलोवंक ना. फारिजेवांनी तांकां म्हळें, तुमी ताका पिसवल्यात गे. आमच्या फुडाऱ्या पैकी जावं फारिजेवा पैकी जावं एकल्यानपुणी ताका येदोळ सतमानल्लें आसा. नियमशास्त्राची वळख सयत नासलेल्या ह्या लोकांचेर शिराप बेसला. थंय जमलेल्या फारिजेवा मदें निकोदेम एकलो. तो आदी जेजूशी गेल्लो. ताणें ताचे लागीं म्हळें, एक मनीस कितें सांगता तें पळयल्ल्या शिवाय वा तो कितें करता तें पळयल्ल्या शिवाय ताका सुखीदार करूंक आमचें नियमशास्त्र आमकां सोडतावे. ते ताका म्हणाले, तूंय एक गलिलेयागार. पवित्र पुस्तक वाच. गलिलेयांतावन कोणी प्रवादी उपजो ना म्हूण तुका कळटलें. लोक तितल्यार आपापल्या घरा गेलो. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणो, हांवें तुमकां सांगिल्लें, जुवांवच्या वांजलांत कशें दिसान दीस जेजू आनी फारिजेवा मदें अंतर सडटा, वाद विवाद वाडटा आनी आखरेक जेजूक कशें कालवार दोंगर सोडयता म्हूण. आनी हें चिंताप तुमी हर एका दिसा आमी वांजलाचेर नियाळ करतना तुमच्या मोतीन तें आसूंक जाय बॅकग्रावंडार. आनी आयचो वांजेल आयकतानाय हें स्पश्ट जाता. आतां जेजूची उतरां आयकतना पळया कसलें रिॲक्शन लोकां मदें म्हूण. थोडे म्हणाले, आळे तो येवचो एकलो प्रवादी आसा पळया,
तोच हो म्हण. हेर म्हणाले हो क्रिस्त देवान मागलोलो म्हण. आणि थोडे म्हणाले अरे क्रिस्त गलिलेतावन येतावे, तो बेथलेमातावन नाही येऊनचो, हो गलिलेयगार हो कसो क्रिस्त जाऊनचो. पळया लोकांमध्ये पंगड झाले. पळया जेजून एक सवाल विचारलेले आसा ताच्याशी सांग, लोक म्हजे विशीं कितें म्हणटा म्हणून. आणि तेदना शिसांनी लोकातावन आयकल्ल्यो जापी जेजूक दिल्ल्यो, आणि त्योय जापी एक एका नमुनेच्यो आसल्ल्यो. आणि हांगाय पळया कशें एक एकलो ताका जाय जाल्ले भशेन जेजूक पारखिता. न्ही आमी काळो ग्लास घालो जाल्यार सकट काळें दिसता, हळडुवो ग्लास घालो जाल्यार हळडुवें दिसता, तांबडो ग्लास घालो जाल्यार तांबडें दिसता. तशेंच हर एकल्यान ताणे ताणे जेजूक पारखिल्ल्या रितीन जेजू कोण म्हण ते सांगतात. आणि हर एकलो ताणे सांगचेंच सत म्हणून आमी कोंकणीन म्हणटात पळय दाबाय सिता म्हणून. म्हणजे हांवें सांगलेंच सारकें ना, जेजू क्रिस्त ना, जेजू प्रवादी नाही अशें. आणि हांवें सांगचें तसत त्या देखून तुवें हांवें सांगचें ओपून घेजे. हांवें सांगचें तसत त्या देखून हांव कितें सांगता तें तुवें ओपून घेजे. आपणाचें चिंतापू, आपणाची रीत हेरांचेर तापचें. आमच्या भारतांत ही आज घडते आसा न्ही. एक वर्ग असो लोक तांणी केल्ले बरीच हेरांनी खायचे, तांणी न्हेसचे बरीत हेरांनी न्हेसजे, तांणी चिंतचे बरीत हेरांनी चिंतीचे, तांणी खावचें खाणंत हेरांनी खायचे, असलें चिंता तापते आसा हेरांचेर. तशें हांगा घडते आसा. पूण म्हाका भोवन आनी भयणीनो, एकलो म्हणालो जेजू क्रिस्त, आनी एकलो म्हणालो जेजू प्रवादी, आनी एकलो म्हणालो तो तशें, आनी एकलो म्हणालो अशें म्हणून. पूण जेजू थंय तासुल्लो, तांकां जेजू लागींच विचार येते आसले, पूण ते विचारूंक तयार जाले नात. आनी अशे वाद विवाद घडता आसतना थंयसर निकोदेमस आसुल्लो. तुमकां कळीत आसा न्ही, तो राती जेजूक मेळोंक गेल्लो. आनी जेजू निकोदेम म्हणलो, अरे आमच्या नियमशास्त्रांत सांगलां कोणाय एकल्याचेर आमी बेस्टेन्स अपराध घालूंक जायना, ताचे तावन आमी एक विवरण विचारूंक जाय. पळया न्याय सिस्टमांत, आमच्या ज्युडिशियल सिस्टमांत बेश्टे आमी एकल्याक अपराधी म्हूण सांगूंक जायना. पळया पुलिसांनी एरेस्ट केलें जाल्यार ताका कोर्टींत दाखल करूंक आसा, आनी कोर्ट उपरांत ताका कितें शिक्षा दिजे म्हूण निर्धार करता. आनी अशें आसतना ताणें एका लॉयराक धरी येता आनी आपणाचें कारण कितें, आपणाचें पोजिशन कितें म्हणून लॉयरा मुखांतर ताणें कोर्टीक सांग येता, वा ताणें जावन आर्ग्यू करयेत, ताणें जावन आर्ग्यू करयेत. आनी अशें ताचो विवर दिवंक अवकाश दिनासतना ताका शिक्षा दिवचें बरी ना, शिक्षा दिवचें बरी ना. पळया तेंच जेजू हांगा निकोदेम म्हणटा, एक मनीस कितें सांगता तें पळयल्ल्या शिवाय, वा तो कितें करता तें पळयल्ल्या शिवाय ताका सुखीदार करूंक आमचें नियमशास्त्र सोडना. आनी तितल्यार लोक कितें म्हणलो, ते घालील ते हाचे खेळकुळां करी लागले. तूं एक घालिलेया गार्गी वचू
पवित्र पुस्तक वाच. कितें बरयलां पवित्र पुस्तकांत? गलिलियांतावन कोणी प्रवादी उपजना. इतल्यान तुका तकली आसची. वचू फस्ट बायबल वाच, कितें सांगलां प्रवाद्यांनी पळय, उपरांत आमचे लागीं येवन आर्ग्यू कर. ते निकोदेमाक म्हणाले. जेजूक धरूंक म्हणून तांणी सेक्युरिटीक धाडिल्लें, देवळाच्या सेक्युरिटीक पारे. आनी जेजूचे उलोवणे, जेजूची शिकवणूक आयकून हे फुल्ल बदलले. आनी जेजूक धरून हाडच्या की ते खाली हातांनी आयले. भविष्यतांनी जेजून त्या बेतसायदा तळ्यासरशी त्या 30 आनी 8 वर्सां तावन कश्टतल्या मनशाक गुण केल्लो पळयल्लो कोण ना. वा जेजून शिकोवचें ताणें आयकल्लें कोण ना. आनी आतां जेजू कितें उलयतालो तांणी स्वंत जावन आयकलें. आनी उपरांत ते म्हणटात, ह्या मनशान उलोवचे बरी कोणी येदोळ उलयल्लें ना. त्या देखून कितें करतात ते? तांच्या अधिकारांनी दिल्ली आज्ञा पाळच्या की ते खाली हातांनी फाटीं येतात. जेजूचो नीज डायरेक्ट अनुभव जाल्ले ते जेजूनी जाकी मेत्साया म्हणून वळखतात. भोवन आनी भयणीनो, करिस्माच्या 11 दिसांनी आमी आसा. 2 हप्ते उरले. आनी ह्या फाटल्या दिसांनी आमी जायती प्राजीत केलो, मागणें केलें, त्याग केलो, सॅक्रिफीस केलो, उपास केलो, रेतिरेक गेले, हांव कुर्सवाट केली. हें सकड आमकां जेजूची वळख दिवच्यांत सकलांगी. आज ह्या करिस्माच्या काळाच्या 11 वर्सां जाल्यार जेजू कोण म्हणून म्हाका ताची वळख मेळ्ळ्या गी. कांयच शिकनासलेल्या त्या पाऱ्यांक जेजू कोण म्हूण कळ्ळो. तांणी डिग्री करूंक ना, बायबल वाचूंक ना, तांकां रेतिऱ्यो नातल्यो, कार्मेल प्रेरण तशें वॉट्सअप रिफ्लेक्शन नातलें, बायबल स्टडी नातली, शर्माव नातले. जेजूक पळयल्लेंच, ताचें उतर आयकल्लेंच ते ताका मेत्साया म्हूण वळखतात. आनी त्या देखून ताका एरेस्ट करूंक तांकां पदवी आसली जाल्यार, तांकां हुकूम आसली जाल्यार तशें करिनासतना ते जेजूक मानतात. भोवन आनी भयणीनो, आज हांवें आनी तुवें एक सवाल विचारूंक जाय, म्हाका जेजू कोण जावन आसा? आनी मात्र न्ही, फाटल्या दिसांनी आमी कळिल्ले ते करिस्माचे दीस जेजूचो कसलो अनुभव दिवंक शकल्यात. त्या पाऱ्यांनी एक यू टर्न घेतलेले बरे. म्हज्या जिवितांत यू टर्न हांवें घेतला गी. यू टर्न खंय तावन म्हूण तुमकां कळीत आसा, हांवें सांगचें म्हणना. दुसरो विशय मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, पळया वाचपाच्या 11 जो हांव म्हणटा, लोक तितल्यार आपापल्या घरा गेलो. एकल्यानी एक विशय मानून घेवना. विशय मानून घेवना म्हळ्यार 6 मतां. 6 मतां म्हळ्यार सगळ्यांनी ओके आर्ग्युमेंट जाता. पळय आतां एक गवळीक मंडळीचें मिटींग आसा आमचें, वा खंयचें एक मिटींग आसा. मिटींग आसतना कितें जाता, एकलो एक सांगता, आनी एकलो म्हणटा, तिसरो तूं म्हणटा, वय की न्ही.
पूण आखरेक थंयसर एक डिसिजन घेतात. ओके, तुमी अशें सांगलां, ताणें अशें सांगलां, हिणें अशें सांगलां, पूण आमी आतां अशें करता. आतां डिसिजन केल्ले उपरांत सगळ्यांनी त्या डिसिजना प्रमाणे जिवंक आसा, तें मानून घेवंक आसा, वय की न्ही. तशें सांगा सगळ्यांचें आर्ग्युमेंट जालें. एकलो म्हणलो जेजू तसो, जेजू असो, आनी एकलो अशें पुरा म्हणालें. पूण आखरेक कांय डिसिजन घेवना. आनी कितें जालें, लोक आपापल्या घरा गेलो. लोक आपापल्या घरा गेलो. जेजू खंय गेलो? जेजू घरा वचीत म्हळ्यार ताका घर ना. मनशा पुताक मातें तेंकूंक जागो ना म्हणून जेजून सांगलेलें आसा न्ही पयलें. सुकण्याक गोंटेरां आसात, मनजातींक तांची बिलां आसात, पूण मनशा पुताक तकली लेकूंक सयत जागो ना. सगळे आपापल्या घरा गेले, पूण जेजू खंय गेलो? जेजू ओलिवेत दोंगराक गेलो. जेजू ओलिवेत दोंगराक गेलो. प्रशांत जाग्याक गेलो. काल्याक गेलो? काल्याक गेलो? मागणी करूंक गेलो. बापाच्या हाजीरपणांत वेळ करसूंक गेलो. आनी भोवन आनी भयणीनो, मुखल्या दिसांनी जेजूचे संकश्ट सडते आसात. हांवें म्हळें जुवांचो वांजेल ह्या दिसांनी आमी नियाळचो. दिसान दीस जेजू आनी ह्या फारिजेवा मदलो अंतर सडते आसा. जेजूचे कश्ट सड जाते आसात. आनी आखरेक हो गालाटो ताका कालवार दोंगर चडयता. आनी असले सकड कश्ट संकश्ट सोसूंक जेजूक ताण जाय, सकत जाय, प्रेरण जाय. खंय तावन? बापा तावन. कशें मेळटा? मागण्या तावन मेळटा. कसलेक आपुरबायेचें लिसांव मगाळ भोवन आनी भयणीनो आमी हांगासर जोडून घेवचें. आमच्या जिवितांत असले समस्या येतात. कश्ट संकश्ट एका फाटल्यान येतात. पिडा येता, ना समाधान आसा, एकसुरपण दोसता, मिसअंडरस्टँडींग आसा. आनी आमी कितें करूंक जाय? आमी आमचे इतल्याक वेचे बदलाक आमी आमच्या ओलिवेत दोंगराक वचूंक जाय. थंयसर एकसुरपणांत बापा संगी वेळ करचूंक जाय. कित्याक थंय तावन वाळटा प्रेरण, थंय तावन वाळटा सकत, थंय तावन वाळटा कृपा. आनी जेजू जर ते सकड कश्ट संकश्ट सोंसता, कालवार दोंगर सडता, कुर्सार आपणाकच अर्पिता आनी बापा तांकां बोक्षी म्हूण मागता जाल्यार ओलिवेत दोंगरार वा गेत्सेमनी मळ्यांत जेजून मागण्यार करसिल्ल्या त्या एका वेळाचो परिणाम सोडून बेसांव सोडून दुसरें कांयच न्ही. कालच्या दिसा एक भयण म्हाका फोन करून म्हजे लागीं उलोवंक लागली. परगांवांत ती वावर करता. आनी उलयत आसतना आपणाच्या ल्हानपणार तिणें सोंसलेले कश्ट आनी उपरांत वाडोवन येताना दुबळीकाय जावं दी, शिकपांत कश्ट जावं दी, कुटुंबांत आसले कश्ट जावं दी, ती विवरसूंक लागली. आनी उपरांत आज ती बऱ्या कामार आसा जाल्यार ही समस्ये उणें जावनात. समस्ये उणें जावनात. समस्ये आसात दुसऱ्याच नमुनेर. ल्हानपणारी आसले, आतांय आसात. पूण ती म्हणटा, फादर आज म्हाका समस्या आसात वय, पूण ह्या समस्या वेळार म्हजे संगी जेजू आसा. आनी हांव पातयेतां की ह्या समस्येच्या की ओडू जेजू. आनी जेजू सकड कळीत आसा. ही नोज द कंप्लीट पिक्चर. म्हाका कळीत ना. त्या देखून हांव थोडे फावटी देदस्पर जाता, थोडे फावटी रागार जाता, थोडे फावटी निराशी जाता. पूण आज हे समस्या आसल्यार, प्रॉब्लेम्स आसल्यार म्हाका कळीत आसा जेजू म्हजे सांगात आसा. आनी ह्या समस्येच्या की जेजू बळवून. जीजस इज ग्रेटर दॅन माय प्रॉब्लेम, माय डिफिकल्टी. त्या देखून हांव निराशी जायना.
बरोबर सोसांडीन हांव मागता वय, पूण हांव केदींकच मागलेलें म्हाका मेळना जाल्यार हांव निराश जायना, म्हजें प्रयत्न करता वय, पूण म्हाका स्ट्रॉंग फेथ आसा की जेजू म्हज्या सर्व समस्याच्या की बळवंत. जीजस इज ग्रेटर दॅन माय प्रॉब्लेम. आनी जेजून जाल्यार आपणाक कश्ट सोसूंक मेळटाना वा त्या विशीं चिंतना हेंच ताच्या मोतीन गोल आसतलें. माय फादर इज ग्रेटर दॅन माय प्रॉब्लेम. माय फादर इज ग्रेटर दॅन दीस क्रॉस, दीस सफरींग, दीस डिफिकल्टी, दीस सिकनेस. पळय म्हाका भोवन आनी बिडीनो, कसलो एक भावार्थ ह्या भयणीचो. कसलें आदर्श पळया. त्या देखून जेजूचे आदर्श, जेजूची जिणी पाळच्यांत कांय असाध्य न्ही तें. कश्ट जाता जावंक पुरो, बट इट्स नॉट इम्पॉसिबल. कित्याक आमचे मुखार आसात पळया. ह्या भयणीची जिणीच आमकां एक साक्ष. तर म्हाका भोवन आनी बिडीनो, आज आमी 2 लिसांवां शिकल्या. खंयची ती? एक, फाटल्या दिसांनी आमी करसिल्ले करिस्माचे दीस म्हाका जेजू कोण म्हूण शिकयता. ह्या फाटल्या दिसांनी आमी केल्लो नियाळ, आमी पाळिल्ले करिस्माचे दीस, केल्ली कुर्साची वाट, उपासाचे दीस, त्याग सॅक्रिफीस आमी केल्लो, आमकां जेजू कोण म्हूण शिकयता. दुसऱ्यान, जेजू कश्ट संकश्ट आयिल्ल्या वेळार तेणें हेणें दावलो ना, बागार ओलिवेत दोंगराक गेलो आनी थंयसर मागण्यांत ताणें वेळ करचिलो. आनी त्या मागणेच्या स्पिरितान मुखल्या दिसांनी ताका येवचे सर्व कश्ट संकश्ट ताणें सोंसणीकायेन सोंसले. तर म्हजे कश्ट, म्हजें एकसुरपण, म्हजी पिडा सोंसूंक हांव कितें करतलो? भोवन आनी बिडीनो, देवाच्या उतराक जबाब कशी आयचें किर्तन आमी मागया. किर्तन 7 वळी 2-3, 9-10, 11-12. किर्तनाचो श्लोक असो आसा: सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुजो हांव आसरो घेता. ह्या दिसांनी आमी कशें जेजूचे वैरी, जेजूचेर एका फाटल्यान एक अपराध मांडटे आसात आनी ताचो जीव काडूंक सोदते आसात म्हूण आमी पळयलें. पूण जेजू आनी एक कडच्यान धैर्यान, बळान आनी सक्तेन मुखार वेते आसा. तर मरण, शिक्षा आनी पाशांव ताच्या दोळ्या मुखार आसतना असलें धैर्य आनी तिरासन खंय तावन मेळ्ळें. ताका जापो आयचो श्लोकूच दिता की सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुजो हांव आसरो घेता. जेजून बापाचो आसरो सोदलो. ताचें मागणें जावन आसलें की म्हजे पाटीक लागलेलेच्या हातांतलो म्हाका वाटेय म्हाका निवाड. नाजाल्यार सिंहा बरी म्हाका ते ग्रासूंक म्हूण कुडक्यान कुडको करतीत. भोवन आनी बिडीनो, जायते फावटी आमच्या जिवितांत असली परिस्थिती आमकां येता. आमकांय कोणूचो आसरो ना म्हूण आमकां भोगता. वैरी आमकां ग्रासूंक आयते आसले बरी दिसता. कुडक्यान कुडके करूंक सोदतात तशें दिसता. आमकां कोण आदार? जेजूचो, देवूचो. तर जेजून आपल्या बापाचेर भावार्थ गुंड केल्ले पळय, आमचोय भावार्थ दृढ करून हे कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक: सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुजो हांव आसरो घेता. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुजो हांव आसरो घेता. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुजो हांव आसरो घेता. म्हजे पाटीक लागल्यांचे हातांतलो म्हाका वाटय, म्हाका निवार.
नाजाल्यार शिवा बरी म्हाका ते ग्रासूंक म्हूण कुडक्यान कुडको करतीत तेदवा कोणूच म्हाका वाटोवंक सकना जायत. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुजो हांव आसरो घेतां. म्हज्या नितिवंत आनी निर्दोशी जिवनाक कितें फावो तें म्हाका तूं दी सर्वेस्परा. मनशाची मनां आनी काळजा पारकी केल्या नितिवंत देवा, पातकी मनशाचें खोटेपण नास कर, पूण नितिवंत मनशांक तूं सांबाळून धर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुजो हांव आसरो घेतां. सर्वेस्परस म्हजे राखणेचें ढाल, तोस ताची कुशी पाळतेल्यांचें तारण. वय म्हजो देवूच नितिवंत म्हूण सुबेदार, आनी ताचो राग पेटता दिसान दीस. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुजो हांव आसरो घेतां. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मठवर्षांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये, तुज्या अस्राक दावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी म्हजे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये, म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आमा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे.
ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता हांव. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतले वायटा विघ्नांतले तुवें राखलाय देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतले हांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागतना आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर एडवर्ड कोरोसो कर्मेलीत, फादर ऑस्वर्ड क्रास्ता कर्मेलीत, हेस्लेट स्वाती बेंगलुरू आता जर्मनी तावन, सॅन्ड्रा आयवन डिसूजा कंजूर मार्ग मुंबई तावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगताच फ्रांसिस आनी फिलोमिना मेंडोन्सा बारकूर तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. त्या सांगता देवदेन फादर बेनिटो ए दे सोजा आनी जुलियस फर्नांडीस पुणे हांकां सर्वेस्पर देव सासणीक विशय फावो करी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.